नमस्कार. तुमचे सगळ्यांचे वेलकम करता आणि मुद्दाम हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हणल्यार जे काही जे व्हिडिओ काडून जे आमच्या नांवाची बदनामी करपाक वयता की ह्या इलेक्शनाक पयशे दिवन मत घेवपाचो प्रयत्न करता, पूण अशें कांयच ना. ह्या इलेक्शनाक पयशांचो वापर हो अजिबात जाल्लो ना. खंयच्या मतदारसंघाक मतदाराक पयशे दिले ना. पण हो जो इलेक्शन आसा म्हाका दिसता संपूर्ण जे मतदारसंघात कामां जाल्ले आसा, डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा, हेजेर ह्या इलेक्शनाक हे जाल्ले आसा. खास करून लोकांक खबर आसा की जे कामां केल्ली आसा तितूंतल्यान आमी मत खंयच्या उमेदवाराक दिवपाक जाय हे लोकांक पुरेपूर खबर आसा. आनी खास करून आमच्या जे राजश्री गांवकर भारतीय जनता पक्षाचे कमळाच्या उमेदवाराक निश्चितपणे लोकांचो फूल सपोर्ट आसा आणि आमचो उमेदवार हो मोठ्या मार्जिनान ह्या इलेक्शनाक विजयी जातलो ही पूर्ण खात्री आसा. धन्यवाद. नमस्कार. परत एक फावटी सगळे पत्रकार बंधू भगिनीक हांव मनाकाळजांतल्यान येवकार दिता. आमचे मदीं आसात माजी आमदार तशेंच आमचे शेड्यूल कास्ट एसटी कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन भोमानेस्त बाब श्री वासुदेव मेन गांवकर आयज मुद्दाम जावन प्रेस आपयल्लो आसा, कारण गेल्या राती 12 सान एक एपिसोड म्हणजे ड्रॅमॅटिक सीन क्रिएट करून शेवटच्या टप्प्याच्या निवडणुकीत हार मानलेले विरोधक आयज एन प्रकारे लोकांक भ्रमित करपाचो प्रयत्न करतात. म्हणजेच राती खंय सुभाष फळदेसाय, राजेश गांवकर आनी कोण हांकां झुंडशाही, गुंडगिरी आनी पयशे वाडटात अशे तरेचे नाना तरेचे म्हणजे एक प्रोजेक्शन चालू आसा. म्हाका खबर आसा की जे गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट जे आसात आनी तांच्या बरोबर तांचे सहकारी आसात आनी शरणागती पयलींच पत्करलेली आसा आनी डिफीट हे तांकां पराजय हो तांचो निश्चित आसा. आनी हो पराजय कसो जालो तर सुभाष फळदेसायान पयशे वाटले आनी तांचो आरोप आसा की पयशे वाडटा. सुरवातीक तांणी आमी जेन्ना बॅनर लायले, आमचे पोस्टर लायले, ते पिनून उडोवप, ताजेर कंप्लेन करप, नाना तरेचे विटंबणाचे व्हिडिओज घालप, लोकांक भ्रमीत करप हे कार्य केल्ले आसा. जे मतदारांपर्यंत कॅन्डिडेट पावपाक शकना ताका निवडणुकीन रावपाचो अधिकारय ना. आमी पळयतात की एखादे वेळ तुमचे कसलीच तुमचे कडेन निवडणुकीची प्रक्रिया करपा खातीर तुमचे कडेन जनसंपर्क ना, तुमचे कडेन लोकांचे पाठबळ ना. भोंवता आसतनाय लोकांचे आरोप आनी आरोप फक्त आरोप करीत रावतात आनी अशा प्रसंगाचेर तुमी हार मानलेली आसा. आनी हार कशी जाली निवडणुकीच्या पयलींच तुम्ही विस्तारान सांगतात. फाल्यां सकाळी आमी हारले नंतर आमी सांगतले की पयशे वांटून घेतल्यात. भारतीय जनता पार्टी विशेष करून ह्या रिवण मतदारसंघांतल्यान राजश्री गांवकराक जे प्रचंड बहुमत मेळपाचे आसा ताचे वारे तुम्ही जिल्हा पंचायतीन पळयले आसा. आमचे कार्यकर्ते नेटान जोमान आयज कामाक लागले आनी भारतीय जनता पार्टी केन्नाच पयशांचो वापर करना. आयज जे उघडपणान आरोप करतात त्याच्या फाटल्या निवडणुकीची विधानसभेच्या निवडणुकीच्या वेळार पैशांच्यो थैलीच्या थैली ओपन मार्केटान भितर ते पैसे मेजून दिताले हाजे चित्रणां तुम्ही पळयली आसात. आमी तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो हांव कॅन्डिडेट आशिल्लो केन्ना एक सादी कंप्लेनय केली ना, कारण म्हाका खबर आसा पैशांनी मतां विकती घेवपाक मेळनात. आमी केल्ल्या जनतेच्या सेवेचे फळ म्हाका मेळ्ळें आसा, विकासाचे फळ म्हाका मेळ्ळें आसा. लोकां कडेन दवरलेले जे संबंध आसात त्या संबंधांतल्यान ह्या प्रेमळ नात्यांतल्यान आमकां मतां मेळ्ळी आसात. आनी ह्याय निवडणुकीन जर अशे गोंधळ घालून रातीच्या 12 वरांचेर पयशे वाटपाक गेले आनी आरोप करतात ते लोकांची सहानुभूती मेळोवपाचो प्रयत्न करतात. तांकां इतकेंच सांगपाक जाय की राती पयशे वाटले, तुमकां पयशे दिले ना न्ही, सुभाषान थोड्याक पयशे दिले, राजश्रीन थोड्याक पयशे दिले, तुमकां मेळनात आनी मतां आमकां मारची अशा प्रकारचो गोंधळ घालपाचो प्रयत्न करतात. हांव चॅलेंज करून सांगता 16,000 मतदार आसात. आम्ही 16,000 मतदारांकडे किमान समज 10,000 लोकांकडे पावले किंवा 5,000 लोकांकडे पावले
जाल्यार एक दोन तरी मतदार तुमकां मेळटले जे पयशे दिल्या म्हणून सांगपी. ह्या दोन मतदार पसून तुम्ही हाडात आणि समोर हाडून तांणी सांगुनी की भारतीय जनता पार्टीच्या अमक्या कार्यकर्त्यान किंवा सुभाषान राजेश्रीन कोणी आणि पयशे आमकां दिले म्हणून आमी निवडणूक हांगाच सोडटात. तुमचे कडेन जर दोगय जाण हाडपाक जायना जर जायत जाल्यार मागीर आमचेच लोक आसात ते तुमकां म्हणटले तुमी लोक सांगनात, हाचो अर्थ कितें? मागीर सांगले कोणी तुमकां की पयशे वाटल्यात म्हणून? निवडणुकीक अजून 24 तास आसात. हांव तुमकां सगळ्याक सांगता, तुमकांय जर पयशे वाटून दिसता जाल्यार आमी एक कंप्लेन करचे ना. ओपनली पयशे तुम्ही, हांव म्हणना की तुम्ही पयशे वाटचे म्हणून, तुमकां दिसता जर जाय जाल्यार तुम्ही तुमचे खुले आम केले जाल्यार पसून म्हाका कांय चिंता ना. आमी पयलीं तुम्ही पयशे वाटता म्हणून केन्नाय कंप्लेन केले ना, केन्नाय व्हिडिओ काडलो ना, खंय तरी तुमचे हे केले ना, तुमकां आडखळ केले ना. आम्ही पूर्णपणान मानतात की मत हे पवित्र असता आणि हे पवित्र मत पैशाच्या हाजेर आम्ही जिखपाक जायना. जर पैशांनी मतां जिखपाक जाले जर जाता गेल्या त्या फावटीक तुमचो कॅन्डिडेट कितलेशेच प्रचंड मतांनी जिखपाचो. सुभाष फळदेसायान केल्ल्या कामाची पावती म्हणून आयज हांव आमदार जालो, मंत्री जालो, मंत्रिमंडळांत स्थान आसा, जनते मदीं स्थान आसा. हे पैशांनी मेळयलें स्थान न्हय. हांव आमदार जालो, मंत्री जालो तरी आसतना म्हज्या कॅन्डिडेटाक घेवन हांव घरोघर फिरलोलो आसा. तुमकां घरोघर फिरपाची ताकद तुमचे मदीं ना, क्षमता तुमकां ना, लोकांची एक्सेप्टेबिलिटी ना, म्हणून तुम्ही असले तरेचे फालतू म्हणजे रातचे ड्रामा करता, ड्रामॅटिक तुम्ही सिच्युएशन क्रिएट करतात की पयशे वाटले पयशे वाटले पयशे वाटले, थोड्याक वाटले आणि वाटले ना म्हणून सगळ्यांनी दिसप की आमकां पयशे दिले ना म्हणून मतां घेवपाचो प्रयत्न करात. अरे बाबांनो, तुमकां लोकांनी वळखल्लो आसा. वारंवार तुम्ही 2-2 तासांचे व्हिडिओ काडचे परस लोकांच्या संपर्कान वचून जर 4 घरां भोंवली जाल्यार एखादे वेळी तुमकां जनमत मेळटा आशिल्लें. आणि तुमचे बरोबर जे फिरतात, भोंवतात आणि लोकांकडेन मतं मागतात तांची क्रेडिटेबिलिटी पळयात, तांचो इतिहास पळयात आणि तुम्ही आयज आरोप करतात तांची फाटभूंय पळयात. आणि लोक हे सगळे पळयतात, लोक तुमचे निरीक्षण करतात. हांव म्हज्या जनतेकडेन मागता, म्हज्या वोटरांकडेन मागता, म्हज्या कार्यकर्त्यांकडेन वचून मागता, तुम्ही हातून भितर संभ्रमित जायनाकात. आम्ही कोणाकय 5 पैशांचे लाभ जावपा सारखे केले ना. आम्ही दितात हय. भारतीय जनता पार्टीच्यो स्किमी ज्यो भयंकर आसात, म्हणजे आमचे गृह स्कीम असतली ती प्रत्येक महिन्याक 1,500 दितली 5 वर्षापर्यंत. आम्ही तुमचे रिन्युअल सुभाष फळदेसाय हांगा सायन मारून करता. प्रत्येक वर्साक प्रत्येक मतदाराचे रिन्युअल जावन त्याची लाईफ सर्टिफिकेट करता. DSS असतले, गृह आधार असतले, लाडली लक्ष्मी असतले, अटल आसरा असतले, DDSSY असतले, कोणाचे ऑपरेशनाचे पैसे असतले. भारतीय जनता पार्टीच्यो स्किमी आसात आणि कोणाच्यो नाल्लाच्यो आणि आपाच्यो सापाच्यो ना. आम्ही जनतेचो विश्वास जिखलेलो आसा. सांग्यार जो भरीव असो विकास जाता त्या विकासाच्या आधाराचेर आम्ही आयज मत मागतात. प्रत्येकाच्या घराघराकडेन वतात. आम्ही बावगून त्या आईचो, त्या मावशेचो, त्या बाबाचो, त्या आमच्या आज्याचो आशीर्वाद घेऊन मुखार वतात. आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा आतापर्यंत जितके मताधिके खंयच्याच कॅन्डिडेटाक मेळ्ळेना. आम्ही केल्ल्या कामाच्या पावतीचेर आयज प्रचंड असो बहुमताचो विजय आमकां प्राप्त जातलो. भाव भयणांनो, हांव इतकेच मागता, तुमकां जर खऱ्यांनीच दिसता की सुभाष फळदेसायान किंवा भारतीय जनता पार्टीन तुमचे कामां केल्ले आसात, योजना बरोबर राबयल्ले आसात, तुमकां केन्नाय मदत केल्ली आसा जर जायत, आयज म्हज्या फॅमिलीचेर, म्हज्या चलयेचेर, म्हज्या बायलेचेर ज्या रितीन अशी विडंबना जाता आणि जे व्हिडिओज परत परत ती राजकारणात नासतना पासून तांचेर व्हिडिओज येतात, तांचेर आरोप जातात, हे जर तुमकां प्रत्युत्तर दिवपाचें आसा जर जायत जाल्यार तुम्ही मतांतल्यान ते व्यक्त करात आणि ह्या लोकांचे एक फावटी दुकान बंद करून उडयात. जायते फावटी सांगतात की सुभाष फळदेसाय धमकी घालता की कोणाची सोशल सिक्युरिटी स्कीम बंद करतलो, कोणाचे गृह आधार बंद करतलो, कोणाचे DSS बंद करतलो, कोणा DDSSY मेळपाक दिवचे ना, अटल आसरा दिवपाक मेळचे ना. असो खंयचोय एक मनीस म्हाका म्हजे समोर येवन तुम्ही दाखोवपाचे की म्हज्या ऑफिसांतल्यान खंयच्याय मनशान तुमची स्कीम बंद करतलो म्हणून एक मनीस दाखयले जर जायत, आम्ही आताच व्हिडिओ काढून सांगतात की आम्ही ह्या निवडणुकीच्यान भायर पडटात.
जर जायना जर जायत आमी लोकांनी चिंतपाचें की ह्या मनशा कडेन आरोप करपाच्या व्यतिरिक्त तांचे कडेन कसलीच क्रेडिटेबिलिटी ना, लोकसंपर्क ना, लोकांचो विश्वास ना, म्हणून असली नाटकां करतात. कोणाच्यो तरी गाडयो हाडपाच्यो, झुंबड करपाच्यो. गेले तर हांव गेल्लो, हय हांव नेत्रावळी भितर राती गेल्लो की आमच्या जे पोलिंग एजंट आसात 36 तास आदी मतदारसंघां भितर एक सिंगल मनीस वता जर जायत जाल्यार तो म्हजो मतदारसंघ आसा, आमदार मंत्री म्हणून वचपाचो, घरा कडेन वचपाचो म्हजो हक्क आसा. हांव 4-5 जाणांच्या घेवन आमी कायदो तोडलेलो ना, 144 कलम आमी हे केले ना. म्हजो जर म्हज्या पोलिंग एजंटाक फॉर्म हांवें जर दिलो जाल्यार तातूंत भितर गैर कांयच ना आनी कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान ना. हांव गेलो ना म्हणना, हांव गेला. पूण गांवांत भितर गेले जर जाय 2-3 जाण एका बरोबर गेले आनी आमचे जी प्रक्रिया दुसरे दीस आमकां पोलिंग एजंट ही उबो करपाक जाय, ताका सिग्नेचर जाल्ले फॉर्मां ताच्या घरा कडेन पावपाक जाय जाल्यार गेले जर जाय जाल्यार विनाकारण आमच्यो गाडयो आड घालून तुमी बंद करपाचो प्रयत्न केलो. म्हजी गाडी आडायली, हांव देंवलो आनी ती तांचे कडेन उलयलो आनी ताच्या नंतर हांव भायर सरलो आसा. चोरून बिरून काय न्ही. तुम्ही ज्या रितीन सरकारी सेवकाक आपली ड्युटी बजायत आसतना तुम्ही ज्यो आडमेळी हाडटात आनी तांचेर आरोप करतात, तांच्या आंगार धांवन वतात, खरें म्हणल्यार हे जे आसात फ्लायिंग स्क्वॉडान तांचेर कंप्लेन करपाक जाय की आपले काम ड्युटी करता आसतना तांणी आपल्याक प्रतिबंध करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. ज्यो गाडयो तुम्ही दाखयता झूम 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 करून वता, त्यो गाडयो झूम करून पळयात तुमी कोणाच्यो गाडी आसतल्यो, कश्यो आसतल्यो, ताची चवकशी जावनी. पूण लोकांक फसोवपाचो परत एक फावटी प्रयत्न तुम्ही करतात. गेले कित्येक दीस तुम्ही हो हे केला. हांव विशेषतः तुमच्या खंयच्याच व्हिडिओक जबाब दिना, पण लोक भ्रमित जावचे न्ही की आम्ही पैसे वाटले आनी आपल्या घरा कडेन पैसे पावले ना. खंयचोय तुम्ही ह्या 10,000 15,000 कोणी जर म्हणटा की आम्ही घरांनी पैसे पावले, इतके वोटरांक दिले जर जाय, तातूंतल्यान तुमचे समर्थक असले किमान 10 लोक तरी उपस्थित आसपाक जाय. इतके जर मोठ्या प्रमाणात जर पैशाचे वाटप झाले जर जाय जाल्यार तुमच्याय मनशा कडेन पावले जातले. जर तुमच्या मनशा कडेन पावले ना जर जाय जाल्यार तुमकां भंय कसली. तुमचे मतदार जर बदलपाक शकतात जाल्यार पैशांनी बदलपाक शकतात जाल्यार ते सांगपाकय शकतले. अशे 1-2 जाण बसून तुम्ही दाखयात की आपल्याक अमक्या मनशान पैसे हाडून दिले आनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मत मारपाक लायले म्हणून लोकांक पिशेपण करनाका. हांव लोकांकडेन परत एक फावटी नम्रपणान विनंती करता, अशा ह्या भुलथापांक, असल्या ह्या संभ्रमाक आनी असल्या ह्या म्हणजे फटकिऱ्या प्रचाराक बळी पडनाकात. परत परत सांगले होता की सांग्या भितरली गुंडगिरी मुक्त करपाक जाय. हांव परत एक फावटी सगळ्यांक सांगता, म्हज्या पूर्ण आयुश्यान भितर गेले ते 35 वर्सां हांव हातून भितर आसा. 33 वर्सां पयलीं हांव पंचायत सदस्य जालो आनी आयज हांव मंत्री आसा. ह्या कार्यकाळान भितर म्हजेर सिंगल एका खंयच्याय मनशान कसलेच प्रकारचे बोट लायिल्ले किंवा ताका कितें थ्रेटनिंग केल्ले अशी खंयच्याय पुलीस स्टेशनाचेर केस आसा जाल्यार म्हाका दाखयात. आनी तुम्ही म्हणटात की गुंडगिरी मुळासान काडून उडोवपाक जाय आनी कितें म्हाका दरोडेखोर म्हणटात, खुनी म्हणटात, म्हणजे मर्डरर म्हणटात, अशा प्रकारचे जे फोटो म्हजे लावन तुम्ही लोकांची म्हणजे भ्रमिस्त करपाचो प्रयत्न करतात. म्हाका सांगात खंयच्याय एका सिंगल पुलीस स्टेशनाचेर हांव आमचे म्हणजे प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट युनियनाक आसतना, ज्या कॉलेजीन आसतना पर्यंत हांव एक्टिविस्ट आसा, पण आतापर्यंत खंयचेच एक सिंगल मनशान म्हजेर थ्रेटनिंगाची किंवा खंयची एनसी पसून केल्ली आसा जर जाय जाल्यार दाखयात. म्हणून तुम्ही म्हणजे लोकांक भयभीत करपाचे आनी तातूंतल्यान म्हजे विशीं अपप्रचार करपाचो, म्हज्या चलयेच्या विशयी तुम्ही आरोप करपाचे, म्हणजे मिसेस आसा ती हेडमिस्ट्रेस आसा ताजेर तुम्ही आरोप केले, लांछनास्पद आरोप करतात आनी तातूंतल्यान तुमकां सहानुभूती मेळटले न्ही, तातूंतल्यान तुम्ही बॅड बुक्सान वतात हे लक्षात दवरात. ही निवडणूक आसा ती निवडणूक तुमची दुकानां बंद करपाची आसतली आनी ताच्या नंतर तुमचे जे स्थान जनतेमध्ये आसा ते तुमकां कळटले. देव बरें करूं. म्हाका एक सांगा, आतां हे विरोधक जे आसा हे खंय तरी खोटी आसा ते तुमचे आरोप करपाक लागल्या. तांकां कितें दिसता ते सद्या भिले कडेन आसा, तांकां हरतो म्हण तांकां भंय पडले कडेन आसा, ताका लागून अशें करते. तुम्ही तांचो व्हिडिओ तपासलो जाल्यार कळटलें की फाल्यां आमी हरतकच तुम्ही म्हणटाले की आमी हरले, आमकां लोकां भितर स्थान ना, तुम्ही पयशे माटून गेले. म्हणजे हाचो अर्थ आसा की तुम्ही मान्य केलें की तुम्ही सपशेल फेल जाले. जो मनीस आपल्या गांवांत भितर आपल्या शेजाऱ्याक आपल्याक कन्विन्स करपाक शकना, अजून पर्यंत गांवांतच प्रचार करपाक शकना, तो खंय बाकी कडेन खंय करतलो. आरोप करपाच्या शिवाय तुमचे कडेन कांय उरलेलेंच ना. विधानसभे विशय लास्ट टाइम 2017 असे जाले, मागीर प्रत्येक फावट असेच जाता. तुमकां मेन म्हणल्यार तुमकां टार्गेट करता काय कितें?
म्हणजे म्हाका टार्गेट करतात कारण म्हज्या तुमी म्हणजे इनएक्सपिरियन्स म्हणपाक शकना, म्हजे कडेन म्हणजे लोकांक जनसंपर्कान भितर ना म्हणपाक शकना, लोकांचे भोवमत ना म्हणून सांगपाक शकना. तुम्ही सांगतात ते म्हणजे एक काल्पनीक गोष्ट, तो गुंडा आसा, तो मर्डरर आसा, ताणे खून केल्ले आसात अशा प्रकारची भ्रमती करपाक शकतात. लोक म्हाका वळखतात की सांग्यार भितर विकास कसलो जाल्लो आसा, सांग्यार भितर बाकीच्यो गजाली कितें जाल्ले आसा, लोकांक सगळ्यांनी मान्यता दिल्या म्हणून इतकी वर्सां हांव राजकारणान भितर आसा. गेले 35 वर्सां हांव राजकारणान भितर आसा आनी लोकांनी केन्नाच खंयच्यानच म्हाका पळयल्लो आसा, तपासलो आसा. आतां लोकांक भ्रमीत करपाचें म्हणल्यार ताणें खंय तरी खून केल्या, मर्डर केल्या, तो अजून पर्यंत सापडना अशा प्रकारचे म्हणजे बेमालूम आरोप हे करीत आसात. आनी आरोप कोण करतात तांचे तुम्ही इतिहास काढून पळयले जर जायत जाल्यार तुमकां कळटलें की हे कोणा खातीर करतात, कित्या खातीर करतात हें. ओके, सांगे म्हणटा तें एक शांतीप्रिय वाठार आसा, तशें लोकूय बीन शांतता तांकां आवडटा. सो अशे तरेचे नाना तरेचे बोवाळ घालून खंय तरी शांतता भंग करपाचे आनी लोक तांकां एक्सेप्ट करतले अशें तुमकां दिसता? लोकांनी एक्सेप्ट म्हाका केल्लो आसा. 7 पंचायतीन भितर सरपंच हे सुभाष फळदेसाय आनी भारतीय जनता पार्टीचे आसात. नगरपालिका आसा, त्या नगरपालिके भितर लोकांनी म्हाका एक्सेप्ट केल्लो आसा. जरी ती मायनॉरिटीन भितर मेजॉरिटी आसा तरी आसतना आमचे हांगा 7 कावन्सिलर सांगे 7 कावन्सिलर म्हजे कडेन आसा. 70% भोवमत आमकां सांग्यारय आसा. लोक हे जे उलयता पळय न्ही ताणें गेले त्या फावटी कित्याक हयदूस घालो विधानसभा निवडणुके भितर जाहीरपणान पयशे वाडटाले पसून आमी केन्नाय कोणाचेर एक सिंगल कंप्लेन केले ना, म्हणजे एक फ्लायिंग स्क्वॉडाक कॉल केलो ना. आमी तांकां मुक्तपणान पयशे पसून वाटपाक दिले कारण आमकां खबर आसा आमची ताकद आसा आनी आमी सांगेच्या जनतेचेर विश्वास दवरतात की तुमी कितलेय पयशे वाटले तरी सांगेची जनता निर्णय दिता आसतना सारको निर्णय दिता. हे प्रत्येक फावटी जाल्ले आसा. म्हणूनच आयजय हांव सांगता की खंयच्याय कोणी एक मनशान येवन सांगनी की आपल्याक पयशे मत मारपा खातीर दिल्या म्हणून. आनी हांव म्हज्या मतदाराकय सांगता जर तुमकां पयशे दिल्या जर जायत जाल्यार कमळाक मत मारनाकात. कमळाचेर मत मारपाक जर तुमकां पयशे दिले जर जायत हांव जाहीरपणान सांगता तुमी मत मारनाका कारण ते पवित्र आसा. भाई गोवा फॉरवर्डान जे आमचे तिकेट दिले आसा तेजी सूत्र सगळे किटलांतल्यान चलताले. कितें पद खरें आसा मतदार सांगतात. मतदार सांगता हें तुमची पडताळणी कशी करपाची. हांव म्हज्याच पक्षाच्या कोणाचेर आरोप करपाक वचना. तुमी योग्य ते कितें योग्य कितें अयोग्य हें तुमकां खबर आसा. पत्रकार म्हणले नंतर तुमकां सगळी इन्फॉर्मेशन मेळटा. म्हाका ताचेर भाश्यच करपाचें ना आनी ताणें कितले ते बेतलांतल्यान जावं नाल्यार आनी खंयच्यानी जावं म्हाका फरक पडना. तुमी कितलेय पयशांचो ओग करात, कितलेशे तुमकांय खबर आहा न्ही तुमकां कॉल कोणी केल्यात ते खंयचे न्यूज करपाक. आयज दाखयली पळयना तुमी प्रायवेटली म्हाका सांगतात की अमूक मनशान गोवा फॉरवर्डाचो करपाक तुमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या हांणी केल्ले आसा तें तुमकां खबर आहा. तुमी म्हाका सांगलें आसा ताचेर जाहीर म्हाका उलोवपाचें ना. अशें आसा मतदारांचें एक मत आसा की मिसगाट केल्ली वयता की शिवो जो आसा राजेश जो आवटसायडर आसा भायले पंचायत आनी तिची बायलेक दिला आनी तेजे कडेन सगळें हें आसा सूत्र आसा तरेसून ताका दिली मत आनी ही सगळे लोकांक हें करता पळय तेजो इफेक्ट जातलो तुमचे. सांगे मतदारसंघान भितर 7 पंचायती आसा, एक नगरपालिका आसा. ह्या 7 पंचायतीचोच एक रिवण भागान भितर कॅन्डिडेट दिल्लो आसा. तो एखादे वेळी ताचें मत आसा ते बारशान भितर आसतले. दोन्ही मतदारसंघाची जबाबदारी म्हाका प्रमोद सावंतान दिल्ली आसा आनीक आमची कॅन्डिडेट जी राजेश्री आसा. हांव ठामपणान सांगपाक शकता प्रत्येक ह्या मतदारांचें घर तें खंय बारशांक आसा काय हातून भितर आसा हें पळयनासतना राजेश्रीन किमान 2, 3, 4 फावटी त्या घरा कडेन भारतीय जनता पार्टीचें काम केल्लें आसा आनी एक्सेप्ट ना करप हे भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक आनी मतदारां कडेन ते निर्णय लागीं आसा. तुमी कित्याक धाडून पडटात फरक कांयच पडचो ना आमकां. कॅन्डिडेट जो दिल्लो आसा तशेंच जालें जर जायत आयज ह्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान उबी रावपी सगळे 100% लोक जे ह्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आसात ते गेले ते फावटी 70 किलोमिटरा वयल्यान आयिल्ले विधानसभेच्या निवडणुके भितर ह्या मतदारसंघाक कांयच कनेक्ट नासलेल्या ताचे बरोबर लोक कित्याक रावले. आमी केन्ना आरोप केले, आमी केन्ना कंप्लेन केली, आमी कोणाकय अशे तरेन घेतले काय कितें. म्हणूनच म्हणटा की राजेश्री ही ह्या प्रत्येक कार्यक्रमात प्रत्येक निवडणुकीत
पंचायतीचे आसतले, जिल्हा पंचायती आसतले, लोकसभेचे आसतले, जनरल इलेक्शन आसतले, प्रत्येक कडेन भोंवलेली आसा आणि लोकांनी ताका एक्सेप्ट केला आसा. म्हणून तर आमच्या गांवांत भितर वता आसतना प्रत्येक त्या गांवचे 200-300 लोक आमचे बरोबर भोंवपाक लागतात. प्रत्येक घरांतलो मनीस तिचे बरोबर भोंवपाक कित्याक लागून लागला आसा, तुमचे बरोबर लोक कित्याक भोंवनात हेंय पळोवपाक जाय. मागीर तेंच्या उमेदवाराचो प्रचार कमी आसा, राजेश्रीचं नांव कमी आसा, पूण तुमचें नांव ते प्रामुख्यान घेता अशें कितें आसा? तुमचें वयलें नांव घेतल्यार तांकां मतां फायदो आसतलो? तांचे एक धोरण आसा की ही निवडणूक ते सिरियसली घेनात. तांकां एक कार्य कोणी पेड केल्लें आसा की तुमी सुभाष फळदेसायाची बदनामी हातांच्यान कॉमेंट्स करपाक लागात. 14 म्हयन्याची निवडणूक आसा, तो पर्यंत ताका जाम कितें करपाक जाय ते सिरियसली जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीन भितर रावले ना. तांणी स्लिपी प्रिंट केली ना. तांणी अजून पर्यंत आपल्या स्वताच्या गांवांतल्या देवळांत पसून वचून ताणें त्या देवा कडेन मागणी घाली ना. त्या गांवांत भितर स्वताचे भोंवले ना. निवडणूक सिरियस न्ही. तांकां करपाक जाय विधानसभेक म्हाका बदनाम करपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळे षडयंत्र चल्लेले आसा. म्हणून कार्यकर्ते कांय सांबाळपा खातीर कांय लोक तांकां फंडिंग करतात की जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तान तांकां बारीक बारीक कितेंय जर तांच्या बोल्सान घाले जर जाय ते कार्यकर्ते म्हणून सुभाष फळदेसायाच्या निवडणुकी भितर सुभाष फळदेसायाक विरोध करपा खातीर उबे रावतले. सिंपल कॅल्क्युलेशन आसा. आता एक सांबाळ, बीजेपीचे कार्यकर्त्याक ओडपा लागून एक सगळी ओपोजिशन एकटेन जाल्या आणि लास्ट विधानसभा इलेक्शनाक हेच ओपोजिशन खंय तरी पयशा फाटल्यान धांवल्ले. म्हणजे तेंको तुमचेर आरोप करप तेंकां खरें म्हाका हांव तर सांगता हे कितले आरोप केले न्ही म्हाका फरक पडना. कारण म्हजो कनेक्ट आसा तो जनते कडेन आसा. जनतेन म्हाका निवडून दिले आसा म्हणजे ह्या अशा लिडरांनी न्ही. आणि हांव केन्नाच आमच्या व्हडले लिडर जे पयशांची मागणी करून ना जाल्यार दुसरे वटच्यान वतात तांचे कडेन आमी केन्नाच बँड जाले ना. कारण म्हजे जो गांवांतलो शेवटचो मनीस आसा तो मनीस म्हाका कनेक्टेड आसा. हांव नांवान गांवांत पत्त्यान आनी प्रत्येकाच्या काळजान भितर देंवल्लो आसा. गोवा फॉरवर्डाचें काम सांग्या भितर झिरो आहा हें सगळ्याक खबर आसा. तातूंत भितर एक खालचे लेवलीचें आनी खालचे पातळीचें राजकारण जें राजश्री जे तुमचे कॅन्डिडेट आहात त्याचें नांव बदनाम करप हें कशें तुमी पळयता? तुवें म्हणलें की खालचे पातळीचें राजकारण जांची पातळीच खालची आसा ते आनीक दुसरी खंयच्या पातळीचेर काम करपाक लागतले. तांकां चूज केल्ले आसात की तांचे फक्त ते बदनाम करपाचे हेंच एक षडयंत्र आसा. जर निवडणूक सिरियसली आसली जाल्यार ते लोकांच्या दारान भितर भोंवताले. माहित्याचे व्हिडिओ काडून बदनाम करपाचें करनाशिल्ले. म्हाका जर मत जाता हांव आतां पर्यंत खंयचेच व्हिडिओ मार्फत हांवें केन्नाच कोणाक अपीलच केलें ना. हांव मानतां की म्हजो शेवटचो जो मतदार आसा त्या मतदाराची गाठ भेट घेवपाक जाय. एक मंत्री आसतना एक आमदार आसतना एखादे वेळी तुमी म्हणटले देंवपाक जाय काय म्हणून, पण म्हजें आमी घरान भितर कसली एक पवित्र वस्त आसता. हांव गाडी घेता, स्कूटर घेता जर जाय जाल्यार म्हज्या व्हडल्या बाबाच्या आनी म्हज्या आई बाबाचे आशिर्वाद घेता. आमी जेन्ना आमचो तिसरो टायर म्हणटात किंवा तिसरें इंजीन जोडटात त्या इंजिनाक आमी दाखयतात की आमच्या वरिश्ठाक आमच्या जे आई बाप आसात मतदार आसात त्या मतदारांच्या संपर्कान वतात. तांचे चरण स्पर्श करून आमी नवें पावल मारतात. म्हणून तर आमी वतात. आमकां विजय हो फक्त जिखपा खातीर ना, आमकां डिस्टिंक्शनान भितर येवपाक जाय. एसएससीक एखादे वेळ एक भुरगो आसा जर जाय ताजो आवय बापूय तो 35% घेवन पास जातले हें पळयना. आमी आवय बापूय आसा, आमकांय चिंता आसा म्हणून आमी 90% मतां घेवपाचो प्रयत्न करतात. म्हणून तर आमी कश्ट घेतात. तुम्ही पळयतात GNH.